आमकां जाय म्हूण आमी केला. आमी जायते त्रास काडले बाजरा लागून. आयकले पणजे आनी हुंय भोंवली आनी आमच्या नार आहा तो बाजार आमी बांदलो तो. आनी आतां आमकां थिंग उडयता ते क्लियर जालें, तें क्लियर केलें रे तेणी करूं ना न्हू जाल्यार आनी आनी आतां आमकां हुंय घालता तेणी करूं नाका आहलो तें क्लियरू. आम रेगिस्तार जालो आमकां जाल तुमगे एडवोकेट आहलो न्हू गो फादर? तेणे म्युन्सिपालिटी डॉक्युमेंट दिलो न्हू, कितें जालें मागीर? काल कितें कालूसाची मिटींग जाल्या, ते सांगताय तुमी शिफ्ट शिफ्ट करची पडटा म्हणून न्यू जाग्यार. तो सांगितलं शिफ्ट होतो वाट म्हणून. जालें तेणी उतार दिलो ते हुंय गेले काय विचार गो. तेणी उतार दिलो आनी तेणी साफ केलें न्हू, आमकां भायर काडपा ना म्हूण. काल तो म्हाका तें उतार सांग न्हू तेका. न्ही हो म्हाका काल सांगता पेपराचे वयर दिलोले ते तुमकां दिलोले ते हांच्यानी आपणाचें नांव येयली काय वय तुमकां, आपणाचें नांव काडलें काय वय तुवें? हांवें म्हणलें वय तुवें कितें म्हणून काडलें. पयलू तोच बसतालो आपूण मागीर वयर ती बसताय. आपूण वयर केसोच वचपाच ना, तूं वचनाका आनी आमीय वचनाय, आमीय वचनाय. मार्केटा पोट बोलाय ती आहा थिंगा आमी आसतो न्ही सांग. कितू वर्स जालें तूं हिंगा आहा आतां? 50 वर्सां जालीं वयर आनी म्हळ्यार 50 वर्सां जालीं म्हाका बाजार करूं लागल्या. आनी आतां म्हणटाय ते आमकां वच, आतां खंय वचो? तुमी धाडयांगे राज करताय आनी आमकां गोंयकारां धांवडोवपा सोदताय. सांग कित्याक लागून आमकां पोट ना? म्युन्सिपालिटी कितें म्हणटा? मुन्सिपालिटी आमकां उठाय आनी ती भितर वचाय म्हणटा. आमी वचपाक गोंय वचपा नाय, आमी भितर वचपा रेडी नाय. आमकां ती आहा थिंगा आमी वयतली, ती रावताय थिंगा आमी रावतली. व्यापारी जाले बरे तूं शेमाय शेपाय मेली हिंगा इकून आनी तांकां काडूंक जायनाय. ते सगळे लोकां थिंगा काडाय, गांडयां बांडयां काडाय, तें बंद कराय, तें बंद कराय. आं आमकां 80 वर्सां जालीं एक कुणे आमी हिंगा बाजारान विकताय पयलीं सगळे लोक आमकां बाबा. आतां तुमी भायर सोदतले सोडची नाही? आं आतां तुमी भायर सोदतले सोडची नाही? आमी आमी भायर सोडपाक जायना जाल्यार सोदतले. तें बंद केल्यार बरें, भायर सोदचें ना कोण. तें बंद केल्यार बरें, रस्तो नुस्त्याक जाय तें बंद केल्यार बरें, कोण भायर सोदचें ना. आणि मागीर आमकां काडाय. आमकां बस नाय. आमकां काडून येताय. वचपा नाही मुगो? ना वचनाय आमी. आमी हे जालो हे जाल ह्या बाजरां चडून फुटबॉल न्ही फुटबॉल हेच्या पासून भुरग्यांक आजार केली, भाव भयणांक आजार केली. 5 रुपये जोडून कोणे कोणचे भीक मागोवना आमी. आनी म्युन्सिपालिटी पुलीस सोदपा लागले रो. मुन्सिपालिटी सोदपा लागल्यार मारून दी मुन्सिपालिटी. खंय वाडटली मारून? सिटी मारतले, मारून दी.